सुरुवातीक गायन करुया I-28 सोगले तुझे अपमान. सोगले तुझे अपमान मोगाचो देव बक्षिता सोगल्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओकोतिता ओतम्या म्हज्या कडसंतान देवाचे उपकार आठवय. ओतम्या म्हज्या कडसंतान देवाचे उपकार आठवय. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. पुर्विल्या काळांचो तुजो मोग मनांत दवर. आमच्या दुस्मानांक आमकां खेंडूंक दिवं नाका. सगळ्या आमच्या तोडमोड्यांतली आमकां सोडय. इस्रायलाच्या देवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, कोरेजमाचो काळ दोनी देव आमकां आपयता ताचेशी परतून येवंक. आमच्या जोण्याकल्याच्या जिवितांत फुडें व्हडलीं पातकां ना आसत, पूण कितें ना कितें धाकट्यो वस्तू जाल्ल्या भशेन आमच्या काळजाच्या मोनाच्या कोणशांनी कितें बारीक बारीक वस्तू आसात ज्यो आमकां जाल्ल्या भशेन एक आडकोड आमचें मोदें आनी दुनियादावा मोदें सारकी इश्टागतीन आमी जिवंक, ताचेशी परतून येवंक सगळ्या काळजान आनी मोनान ही आमकां कृपा दी म्हूण एमिसांत मागुया. एमीस आमी भेटयता आयज फेलिसिदाद डायस. तिका 50व्या तिच्या जल्माचो दीस देवाक दिन वाचून ती भेटयता. तेच बराबर जुसेन मारिया नोरोन्हा आनीक आपल्याल्या जुसे मातियेस बार्रेतू तांचे पासत मागुया. फादर सांताना कार्वाल्ho नेकलो पाद्री सुकुरचो बरो नाफय मागुया आमी ताचे पासत. आनी फावो ते परी एमिसांत आमी वांटो घेवंक आमी ओळखून घेवया दुनियादावा मुखार आमी साबार तरेन चुकल्या म्हूण. आनी सांगाती ओळखून घेवया म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवंत सुदान सांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. So
प्रार्थुया. कोण व्हड्या बापा, आमच्या मोगाळ देवा, तुजे पोरशेचेर भोगतीचेर दोयेन दिश्ट घाल. भायल्या वस्तूंनी त्याग आनी दंडवण करून आनी प्रिती मोगाच्यो कोरण्यो वाडोवन भितरल्यान आमचीं काळजां तुजे सेवेंत ओदीक थीर जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनसा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नांववस्त्या निनेवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनस उठलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पालो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनस शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनेवेचो भस्मच जातलो. निनेवेच्या लोकान देवाचेर बावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी ग्रेस्तांनी तशेंच गरिबांनी गोंडान आंग पांगुरलें. ही खबर निनेवेच्या राजाक पावली. तो आपल्या शिणवसनावेलो देंवलो आनी आपली आंगोस्त्रां काडून ताणें गोंडान आंग पांगुरलें आनी तो गोबराचेर वचून बसलो. तेन्ना राजाच्या आनी ताच्या मंत्र्याच्या हुकुमा आख्खे निनेवेंत ही फर्मावणी परगट केली. मनशां आनी जनवरां, गोरवां आनी शेळयो कांयच चाखची नात, कितेंच खावची नात आनी उदक पिवची नात. सगल्यांनी गोंडान आंग पांगुरचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जण एकल्यान आपलें वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी आपली नश्टी कर्तुबां सांडची. असो देव घडयेक आपलें मन बदलतलो आनी आमकां बक्षितलो आनी आपलो जळटो राग थंड करून आमचो भस्म जावंक दिवचो ना. हो लोक कितले जतनायेन आपलें वायट जिवीन सोडून दिवंक लागले हें देवान पळयलें आनी तांकां खास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिली. ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जावं दी. चिड्डोलल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. जबाब. चिड्डोलल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. काकलूत सरा देवा, काकलूत करून दाखय. भोव कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खत धुवून म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. चिड्डोलल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्ड्यांत म्हज्या. तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे करचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब.
चिड्डलेल्या काळजांक केन्नाच तूं पाट वळनाय. योदनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटून दिल्यार तुका संतोष भोगना. एक योद्न तुका मानता. खोंती बोरीत कालीज चिड्डलेल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. जाबाब चिड्डलेल्या काळजांक केन्नाच तूं पाट वळनाय. उद्गाराक आमी उबी रावया. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पोर, सगळ्या काळजांतावन म्हजेशी परतून येयात. कित्याक हांव सगळोच बोलो आनी काकलूच सार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपोंज जेजू सरभोंवती वाडत वेताली. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, ही कोरेंच नश्टी पिंडका. ती एक खुणा मागता, पूण जॉनासाचे खुणे बगोर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनेवेच्या लोकांक जॉनास एक खुणा जावन गेलो. तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दोकिणीची राणी जुट्टेच्या दिसा हे पिणके बाराबोर उठ्ठली आनी हिचेर खास्तीचें फॉर्मोण मारतली. कित्याक ती प्रितुमेचे शिमेतावन सालोमाची जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सालोमा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनेवेचो लोक जुट्टेच्या दिसा हे पिणके बाराबोर उठ्ठलो आनी हिचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारतलो. कित्याक जॉनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें. पूण पळयात, जॉनासा परस व्हडलो एकलो कोण हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणींनो, जेजून केन्नाच आपणा विशीं वडवीक करून उलोवंक ना. पूण आयज तो आपणाक सोयरीक कोत्ता. कोणाक? जॉनास प्रवादी. ताची खबर आमी पयल्या वाचपांत आयकल्या. तेच भाशेन सालोमाव जॉनासा परस हांगासर एकलो कोण आसा म्हणटा तो. सालोमाहून व्हडलो हांगासर कोण आसा म्हणटा तो. हे भाशेन बाबांनो आनी भयणींनो, ह्या लोकांक ताच्या गांव भावांक खुणा जाय आसलेल्यो बायल्यो. व्हडली मिलाग्री केली, खोडेगांठ वस्त केली. जेजू दुसऱ्या उतरांनी म्हणटा, तुमकां असली कसलीच मिलाग्र वो असली खोडेगांठ वस्त तुमच्या दोळ्या मुखार घडची ना. तुमकां दोळे आसूंक जाय पळोवंक. जॉनास प्रवादी उलयलो आनीक लोकांन आपलें जिवीत बदल्लें. हांगासर आसा हांव. न्हय फकत उदोर परगोडटा, पूण हांव जावन आसा तें देवाचें उतर, देवाचो शब्द तुमचे मोदें. सालोमाव जाणवायेचो मनीस, ताका व्हडली जाणवाय आसली. पूण जेजू म्हणटा, हांवूच जावन आसा बापाची जाणवाय. हें उतर जेजूचें आयज आमकां लागून दिवंक या आमी. जेजू जावन आसा तोच देवाचो शब्द आनीक देवाची जाणवाय. जो कोण ताचें उतर आयकता, नियाळटा, ताका देवाचो निरोप मेळटा आपलें जिवीत बदलूंक आनी आपूण आपणाच्या, ताच्या आनी आमच्या बापाच्या गोपांत आमी भितर सरूंक.
ताच्या जिवितांत आमी ओतीक कोल जियोंक. तर ताचें उतर सादें पूण तें आमकां जिवीत दिता. ताची जाणवाय सादी पूण ती जाणवाय आमकां कोनीज जिविताची जाणवाय. तीच आमी ह्या दिसांनी आयकूंक नियाडूंक ही कृपा मागुया. आमेन. भेटून वेळार गायन करूया C15 देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सबब दिला, सबब जावन दी जिविताचो, मोगान केले भेटवणेचो. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सबब दिला, सबब जावन दी जिविताचो, मोगान केले भेटवणेचो. बापा तुजें उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुजें उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. Můža bava bonino, am centin vasnencem bolidan, surpulvedar da vabapak manta toslenzau murmagat. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्रतेच्या आदाराक सुरवेसभर मानून घेवं. Sorvă podvedara amcea mogar bapa, tuže moimenc somorpunk, tuve amca dile antindeni, ami tuca betoitau. Sasnancea jivitacia ocod, ti amca zaunciac. Povitrat mece socten, tim bodol, ani Jesuce masă ne rogot zaun shinkor. E ami vinoti corona mactau testu já puta Jesuce navi. Amen. Sorvă sport tumce soveasu. तुमचे सवे आसूं, Amci încarza ubaruia. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. Sorvă spara că amcea devac din vasuia. होय अशें आमी करूंक फावो. Sorvă spara povitr bapa. Sorvă podvedara ni sasnancea deva. Sorvă carinha ni sorvă tai. Jesus Christa tu já moga cia puta vorbi. Ami tu ca din vasuk favo. O cai do niti țoane am ce fai de ațo. Te tu ja un not sobda vorbi. Tu ven sogle rutlain. Pat cantli am ca sorunciac. Am țo taro cu corună tu ven taca patoiloi. Povitrat mi-a vorbi în coar Marie ce udoni. Tane curgetli ani to muniț salo. Am ce khatir kursarea plehat vistarun. Tane coșt moron susle. Ani morna cer zoit vorun. Punor jivon pon ugra penkele. Oshi tane tuji koshi parli. Ani ek povitr porza tu ka zorun getli. De kun deudutani somest bokta sangati. Tuje moi mechen kirton ami niron torin gaitaun. Povitr, povitr, povitr. Doar baranțo survespor tu. S'organizar, olla tuja voi mogan. Un sorghin tu ca soi, sorves para ce navi e tata ca soi. Un sorghin tu ca soi. Bapa, खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्र पणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडास साक करात भावार्थाचो गोट पोरगोटुया Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù non viene tolo. बाप्पा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडें रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचो पाप साहेब फिलिप नॅरी आमचो बिस्म आनी आख्खे पवित्र सभे बराबर आमकां प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो प्रवास धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची आमी जीं अवतारां सोरभोंवतीं एकठांय जाल्यावतीं आनी किरीत भाशेन आयच्या दिसा मीच भेटयतात आपणाचो उगडास कर म्हूण मागलां कितलीं जाणां दुयेंत आसात दुसरीं आमचे गोंयच्या पासत वावुरतात आनी झुजतात आमचें गोंय सांबाळूंक आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता Anquar Maria da Vacimai Sangati, Ticha Poti, Bagivoto José, Bagivoto Dormo Duta, Ani Surf Carituca Manolant, Te Sogliam Boctam Barabor, Filipe Antiago, José Vaz, Francis Xavier, Antônio, Sebastião, Ani Sogliam Boctam Barabor, Sasnancha Sucantam Canvantoti, Tancia sangata tuji moimanga unkam kan favokor, Jesus Christa tuja puta vorvin, teat Jesus vorvin, teat Jesus sangata, teat Jesus tai. Povitrat mecha ekponent, surpudvedar bappa, survondona ni voibov tuka, sasnancha sasnank. Amen. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच आमकां शिकयलां तें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून अशी वितांचो वस्तकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान ओतरेतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया शांती तुमचे सवे आसूं देवाची शिडे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी सुमया जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्यांच्या सोकानान तुज्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगळ्या आमच्या पातकांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार तुज्या आज्ञा पाडूंक आमकां आदार दी तुजे सुरशिलीं वेगळीं सरूंक कधीच निर्मूळ नाका O sorgataune deunlolo ci fondo Gesù, todeva ci sheri संवसाराचे पाप काडटाती ताचे जेवणाक आमकां पयल्यांत ते आमी सोगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सोम्याक आमची काळजां शिव वेतना गायन करुया D38 सोम्या जेजू ये सोम्या जेजू ये तू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये तू आमच्या काळजांत रावूंक ये बापा कोसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सासणां तुजें येवसून जालें आमचे मोदें बी राखोचें सोम्या जेजू ये तूं आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये मनशा सोयबाक तो जालोय जाकरा रुपान दिश्टी पडलोय आमची
जेजू येतोये आमच्या काळजात रावून घे सौम्या जेजू येतोये आमच्या काळजात रावून घे जांकां तुज्या गोपांत शेरोणां घेताय तांकां सोगल्यांक संतोसाचे उलास सदांकाळ प्रार्थुया देवा काकुत्सरा बापा तुज्या संस्कारा वरवीं निरंतरी तूं आमकां पोसताय तातूंत आमी आतां वांटो घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां फावो कोर म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया F20 संवसार सोंपोपर्यंत संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां बापान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा पोवी आत्मो घेया ताच्या बोलान सुतीन देसां देसां सोगल्या मोजे गोवाय सया संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां संवसार सोंपोपर्यंत तुमचे